टू चेक द प्रिपेर्डनेस आणि आमचे फुडें आतां सण येवपाचो आसा गणेश चतुर्थी आणि त्या 11 दीस म्हणल्यार त्या चतुर्थी सेलिब्रेट करता आसतना कितें इश्यूज आसात हे आयकून आमी घेतले आणि तेतून आमचो पुलिसेचो रोल कसो आसतलो जे वार्षिक केन्ना जाताले एक न्यूसन्स जे आमच्या लक्षान हाडून दिला आणि आमचो इतल्या वर्साचो एक्सपिरियन्सान आमी कितें पळयता ते ओवरकम करपाक आमी कितें मेजर्स एडॉप्ट करपाक जाय ते आमी ह्या वर्साक आणि ह्या वर्सा पासून म्हाका दिसता आमी वास्को एक हे करतले कितें सिरियसली एक घेतले बेजिकली म्युजीक म्हणा जी इनडिसिप्लीन इमर्शना टायमाचेर आमी आयकून येता आमकां थोडे गोश्टी पिवन सोरो पिवन ह्या रस्त्याचेर हे करता मोठ्या आवाजान डीजे लायता पेंडलान मोठ्या आवाजान हे करून लोकांक स्टुडंटाक बी डिस्टर्ब जाता इमर्शना टायमाचेर सोरो पितात एकमेकाचे पयलींचे वायटपण आसा गँग वॉरा भितर ते वयर सरता हे खंय तरी स्टॉप जातले हे तुका आश्वासन दिता हांव ह्या वर्साचें आनी आय वील वी आर ऑल देर जरी आमचे कडेन पुलीस स्टाफ कमी आसा अवेलेबल स्टाफाचो आमी ऑप्टिमम यूज करतलो थँक्यू आमी लास्ट वर्सा पासून घेतिल्ल्यो फॉर लॉ अँड ऑर्डर पूण ह्या वर्सा खुबश्यो हिंदू संघटनांनी आमकां रिप्रेझेंटेशन केलें एकदां सावंड खूब डेसिबल्स खूब हाय आसतात जे डीजे बी वापरतात तांचो सावंड खूब हाय आसता आनी तातूंत भितर वल्गर सॉंग्सूय ते घालतात आमचो हो जो गणपतीचो सण आसा म्हणजे आमी हो पावित्रान एक वेगळ्या पावित्रान आमी तो मनयतात आनी तो मनयता आसतना असले वल्गर सॉंग्स पळय ते लागचे न्ही सावंड कंट्रोलान आसचो जेणे करून जे इवन नॉर्मल मनीस जे घरा कडेन असतात नाजाल्यार भायर रस्त्यार असतात तांकां त्रास जावचो न्ही हेल्थाक जाल्यार बाकीच्यो गोश्टी आनी अश्यो 2-3 गोश्टी आशिल्ल्यो मागीर कोणी सोरो पिवन एकदां डान्स करता गणपती बरोबर विसर्जनाक वता आसतना सोऱ्याच्यो बाटल्यो आमकां दिसल्यो की त्यो सोरो घेवन वता बियरीचे कॅन्स घेवन वतात सो ते एवॉयड करचे म्हणजे आमी सपोज गणपतीची पुजा करतात जाल्यार पुजेक असले सगळ्यो गोश्टी जावपाक जायना सो ते आमी ताचेर डिस्कस केले पंडालांनी भितर खंय तरी थोडे जुगार खेळटा अशें तांणी आमकां रिप्रेझेंटेशन दिलें तर ते आमी पुलिसाच्या नजरेक हाडून दिले आनी अशें करून एक सगळे ओवरऑल हे फायर ब्रिगेडूय आयिल्ली तर फायर ब्रिगेडीन तांकांय सांगलें की एक 2 तुमच्यो ज्यो हे आसा फायर टेंडर्स ते एक बायणा बिचार एक खारवेड्यार जाल्यार सो गोवा शिपेटाक सांगून तो एक खारवेड्यार थंय दवरपा जाता आनी कोणी खंय सपोज कितें दुर्घटना जाली जाल्यार इमिडिएटली ताजेर रिस्पॉन्स आमकां दिवपाक मेळटलो आनी पुलिसान आपल्या परीन ह्या सगळ्याक टॅकल करपाचो ताजी आतां हाजे फाटल्यान तांची मिटींग आसा विथ ऑल द मंडल्स म्हाका दिसता वास्को भितर सगळ्यांत हायेस्ट सार्वजनीक गणपती वास्को आसा वास्को तालुक्यांत म्हणजे अरावंड 45 to 50 सार्वजनीक गणपती आसा सो तांकां लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाक आमी चड पुलीस फोर्स मागयला तांणी ते आपल्या परीन पुलीस स्ट्रिक्ट एक्शन घेतात आनी ह्या दिसांनी आमी पळयलें की पेट्रोलिंग पासून आज सगळ्या कडेन मोठ्या प्रमाणात चालू आसा सो लॉ अँड ऑर्डराक पासून खंयच हें जावचें न्ही कोणें आपल्या हातान लॉ अँड ऑर्डर घेवचो न्ही आनी त्या खातीर तांचे एड्युकेटीव पासून खूब ते तांकां हे दितात म्हणजे मार्गदर्शन तांकां करता की तुमी हातान घेवचो न्ही म्हणून आनी अशें करून गणेश चतुर्थी ही 1.5 दिसाची 5 दिसाची 7 दिसाची आनी 11 दिसाची ही बरी जावची आनी ट्रेजेडी जावची न्ही खंयचीच जावची न्ही हाचे खातीर पुराय काळजी घेवपा खातीर ही मिटींग आपयली बेश्टी लायफ गार्ड्स थंय सांगप म्हणजे लोकांक पूर्ण सहकार्य दिवपाचें आमचे तिनूय स्पॉटांचेर हें चालू आसा आनी म्हाका दिसता ह्या वर्सा पुलिसूय तांचोय एक एक्शन प्लॅन तांणी अप्लॉय केला जाणे करून खंयच कसलीच लॉ अँड ऑर्डर इवन मायनर जावची न्ही हाचे खातीर ताणें पुराय काळजी घेतल्या ते मागीर तुमकां मे बी दे वील ब्रीफ यू तांचें कितें आसता सो डेप्युटी कलेक्टराक आज मुद्दम मिटींग आपोवपाक लायिल्ली की ह्या सगळ्यो गोश्टी क्लियर करपा खातीर आनी एक मेसेज सगळ्या लोकां खातीरूय आमी दिवपाक सोदतात की गणपती हो आमचो मोठो सण गोंया भितर घराघरांनी आमी गणपती पुजतात तर त्या गणपतीची पावित्रता तितलीच राखची घरांत तर आमी राखतात पूण हे जे सार्वजनीक पंडाल्स आसात तुमी मोठ्या भक्तीभावान तो तुमी गणपती दवरतात तेन्ना तुमचीय जबाबदारी आसा की थंय अशें नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जावच्यो न्ही ही काळजी घेवपाचें काम तुमचें आसा खऱ्या अर्थान तुमी सपोज गणपतीक हे करतात जाल्यार ह्यो काळजी घेवप बाकीच्यो सगळ्यो सेफ्टी मेजर्स घेवप बोवाळ करप न्ही म्हणजे लोकांक त्रास जाता अशल्यो खंयच्योच गोश्टी करच्यो न्ही आनी बऱ्या आनंदान उत्साहान तुमी हो सण मनोवचो त्या खातीर ही मिटींग आशिल्ली